गायज, गुड मॉर्निंग. श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. आयज गणेश चतुर्थी. तुमकां सगळ्यांक हॅप्पी गणेश चतुर्थी. आणि आयज हांवें मातसो व्लॉग बेगीन स्टार्ट केलो कारण जाल्ली आसा 8 सवा 8 कितें जाल्या सकाळची. आणि अद्विकाचो बाबा आनी अद्वीक न्हिदला आणि आयज बेगीन व्लॉग स्टार्ट केलो कारण आयज बेगीन न्हावन धुवन हेची पुजा करपाक जाय. देवाची आमी नॉर्मल डेली करतात पूण आमी आमगेर चवथ नासता, सो आमी चवथ नासता पूण आमी गणपतीची जी मूर्ती आसता आमी संकश्टी बी पुजतात, बारीक मूर्ती आसता तिची पुजा करता. नॉर्मल अशी दुर्वा बी घालून अशें करता. चवथ नासली जाल्यार आमी तशी पुजा करता आनी नैवेद्याक अशें कितें दवरता, फ्रूट बी केळे बी अशें नॉर्मल. आनी ताका लागून बेगीन उठलें, बेगीन सगळें रेडी करपाक जाय म्हाका. आनी मागीर अद्विकाचो बाबा आतां उठयतलें हांव आनी मागीर तो न्हावन पुजा करतलो. आनी आमकां मागीर भायर सरपाक जाय. आमगे चवथ चतुर्थी नासता पूण आमी सोयऱ्यांगेर बी वता आनी अद्विकाची फर्स्ट चतुर्थी न्ही, लास्ट चतुर्थीक तो जाल्लो. हय, चवथीक 2 दीस आसा म्हटलें हांव घरा आयिल्लें, कितें डिस्चार्ज दिलो म्हाका. सो ही तेजी फर्स्ट चतुर्थी जाली न्ही. मागीर म्हटलें आयज कोणा कडेन पावता ती पळोवपाक जाय, वचपाक जाय. आनी काल हांव व्लॉग स्टार्ट करपाक म्हाका मेळूना कारण हांव टोटल काल बिजी उरलें. सकाळीं उठून मागीर सगळें अद्विकाचें रेडी कर, ब्रेकफास्ट हाडोवपाचें, मागीर आमचें सगळें ब्रेकफास्ट बी रेडी कर, मागीर जेवण कर, मागीर वायन पुजपाचें आशिल्लें आमगेर. हे हरताळका मागीर गौरी बी अशी पुजना. आमची पद्दत म्हणजे आमगेर वायन पुजता. कितें वायन म्हटल्यार कशें कितें तें तुमकां हांव दाखयता. काल हांवें शूट करून दवरलेलें तुमकां दाखोवपाक कशें पुजता तें आमी. सो फुडें दाखयता हांव तुमकां, फुडल्या विडियोन दाखयता, पळया. आनी उपास बी तसो म्हाजो कांय नाशिल्लो कारण 2 वर्सां जालीं म्हणजे प्रेग्नन्सी टायमासून आतां डिलिव्हरी पर्यंत हांव उपास बी सद्या कांय करिना, बंद केल्या. जायना न्ही तें सगळें उपास कर, मागीर सगळें घरांतलें कामां कर, भुरग्यांचें कामां कर आनी जायना उपास बी करपाक, उपाशी रावपाक. तसो उपासाची बी पयलीं पासून संवय ना. मम्मीन म्हाका केन्ना उपास असो करपाकूच दिवना. म्हाका हांव करता म्हणटालें, उमेद आसता न्ही ती उपास बी करपाची कसलो, जाल्यार मम्मी नाका म्हणटाली कारण हांव कामाक वतालें, तुज्यान जावचें ना उपाशी रावल्यार. आनी उपाशी बी रावत जाल्यार म्हाजी तकली दुखताली, म्हणजे एसिडिटी चाळवताली. सो म्हाका उपास बी ते कोता येना. मागीर आफ्टर मॅरेज हांवें उपास बी स्टार्ट केले. संकश्टी, अंगारिका संकश्टी, अंगारिका एक संकश्टी केल्यार मागीर 21 संकश्टी केल्या अशें म्हणटा न्ही, सो ती हांव करतालें. पूण आतां प्रेग्नन्सी प्रेग्नन्सी आनी डिलिव्हरी हांवें उपास बी कांयच करूना. आतां फुडें पळोवया. अद्विकाक 1-2 वर्सां जावपाक जाय, मागीर उपास बी करतलें. पळोवया जाता तशें. फोर्स ना, आपल्याक जाता जाल्यार आपूण करप. आनीक एक गजाल सांगता तुमकां. एक जे म्हाज्या मनाक दिसता तें हांव तुमकां शेअर करता. उपासा वयल्यान म्हाका याद जाली, सो तुमकां सांगता हांव. मनशांनी न्ही, म्हणजे आमी सपोज बरी कर्म, बरे विचार, म्हणजे पॉझिटीव विचार, बरी कामां अशी केली न्ही जाल्यार तुमकां देवळान न्ही आनी तुमच्या देवाक सुद्दां पांयां पडपाची गरज ना. तुमकां देव कसो पावपाचो न्ही तो पावतलो. देवाक खबर आसा, देव पळयता वयर बसला तो. आनी सपोज तुमचें सगळें मनान काळोखूच भरला, म्हणजे सगळी नॅगेटिविटी भरला, नॅगेटीव उलोवप आनी तुमी देव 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 करता, उपास करता आनी कितें करता आनी कामां बी करता, लोकांक पावता बी, आनी पूण फाटल्यान उलयता की हें आपुणूच करपाक जाय, तेंची आनी कोण ना, आपुणूच करप आनी कितें अशें उलयता, जाल्यार तेजो कांयच व्हॅल्यू ना. जें कितें करता पळय आमी कर्म, तेजो 0 व्हॅल्यू, कांयच ना. आमी जें करता पळय ती 2 जाण पळयता, एक परमात्मा आनी एक अंतर आत्मा. सो तांकां खबर आसता आमी कितें करता, कितें रायट करता, कितें रॉंग करता तें. आनी सदांच पॉझिटिविटी आसपाक जाय. आनी तुमकां मनान जाय, मनान दिसता जाल्यार उपास बिपास करप. कित्याक दुसरी सांगता हें म्हाजी आई कितें म्हणटली, म्हाजी माय कितें म्हणटली आपूण करूना जाल्यार, पूण म्हाज्या मनान जायना, म्हाका उपाशी रावपाक जायना, कितें करूं अशें 2 मनां करून न्ही करपाचें ना. आपल्या मनान जाता, आपल्या जिवाक पचता जाल्यार आपूण सगळें करप. उपास बी करप ना अशें ना, करपूच. ती आपली देवाची श्रद्धा एक आनी लोकांनी थोड्यांनी आंगयल्लें आसता, ती आपली देवाची श्रद्धा म्हणून करप. पूण आपलें मन रेडी जावपाक जाय, अशी डबल मायंड जावपाक जायना, जाल्यार आपूण करप. आनी
नेगेटिविटी घेवन बसप ना तकलेन मनान, जाल्यार कांयच उपयोग ना, झिरो, कांयच तेजो व्हॅल्यू उरना. आनी हांव कशें, हांव देव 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 करिना, देव आसा म्हाज्या मनान आनी पॉझिटीव चिंत्ता हांव. आनी उपास बी म्हाज्यान जाता जाल्यार हांव करता, तुमकां वदळ सांगलां हांवें. आनी देव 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 केलेंच म्हणून जायना न्ही, आपलें सगळें बरें आसपाक जाय. आनी म्हाका न्ही अशें खूब एक्सपिरियन्स, देवाचे अशे बरे एक्सपिरियन्स येयल्ले आसा म्हज्या लायफान. म्हणजे खरेंच देवान दाखोवन दिला की खरेंच देव आसा म्हाज्या बरोबर. अशें आतां देव आसा म्हणून म्हाज्या बरोबर दाखोवन दिला न्ही, पूण हांव कितें देव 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 करतालें दीस रात, देव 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 ना, करिनाशिल्लें. पूण हांव म्हाजें मन मातशें पॉझिटीव चिंत्तालें. अशें बरे विचार, अशें दुसऱ्यांक सुद्दां कितें हेल्प सुद्दां केलो जाल्यार न्ही, हांव केन्ना अशें फाटल्यान उलयनासलें, हांवें तशें केलें, हांवें अशें केलें पळय. आनी एक्सपेक्टेशन दवरिनासलें की तेणें तशें केलें, हांव ताका पावलें म्हणून तेणें म्हाका पावपाक जाय, अशें एक्सपेक्टेशन दवरूनय कितें करप ना. तुज्या मनान दिसता जाल्यार तूं फुडें सर करपाक, ना जाल्यार करप ना. बरोबर न्ही हांव सांगता तें? खरें तुमकां पटलें न्ही जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगात. म्हाजे वायट विचार ना, बरेच विचारान तुमकां सांगलां हांवें हें उपास करपाचें, पूण आपल्याक जमता जाल्यार करपाचें. अशेंच इतलेंच म्हाजो विचार हो तुमकां म्हाका सांगीन दिसलो. उपास न्ही तेज्या वयली याद जाली, म्हाज्या मनान जें दिसता तें तुमकां हांवें सांगलें. आनी कांय ना, आतां म्हाका तयारी करपाक जाय. आनी कालचें वायन कशें पुजेक लायता आमी, कितें करता तें हांव तुमकां दाखया, पळया फुडले व्हिडियो. हे पळया, आमगेर अशें करता, अशें वायन पुजेक लायता, पळोवंक शकता तुमी. पळया, अशें काळे मणी आमी जे पिड्डुको म्हणटा त्यो अश्यो बांदून 5-5 सगळ्याक नाल्लाक बांदपाचे, पळोवंक शकता. आनी अशी वयर रांजण दवरपाचें आनी सकयल विडो दवरपाचो, फुलां आनी वायन. हे पळया, फणीचे सवाशीण बायलेचे आसता न्ही, ते फणी म्हणा, तिकल्यो, मागीर हाडसो, पावडर, हें सगळें अशें करप, अशें पुजप. आमगेर गौरी बी तशें पुजना, हेंच पुजता, पळोवंक शकता तुमी. पळया, आनी हो पळय दिवो, पंचारत. आनी नैवेद्याक आमी करता पंचखाद्य म्हणटा तशें, म्हणजे अशेंच सोय आनी गोड घालून. ही पळया, अशें करता. पळया, अशें एवरी इयर करता. पळया, आनी आमचो अद्वीक सायडीक आवाज करता. ती वाटी काय कितें घेतला आनी आवाज करता, वाटी मारून मारून. पळया, अशें करता. आनी कांकणां 2-2, 5वी. मागीर हे आमी 5 सवाशीण बायलेंक आमी जशें हळदी कुकूम बी कशें दिता तशी वायनां दिवप 5 बायलांक. अशें जालें, इतलेंच. पळयलें न्ही तुमी वायन कशें आमी पुजेक लायता तें. तुमी चिंततली खंयची पद्दत काय अशें म्हणून. ही कारवारची पद्दत, कारण म्हाजो मिस्टर मूळ कारवारचो, हणकोण. आनी आतां ही सगळे कारवार लोकांगेर ही सगळ्यांगेर अशी करता काय तें म्हाका कांय खबर ना. आमच्या मायन आमकां कितें सांगलें तें आमी करता. बाकीचें म्हाका आतां थंयचें कांय चड खबर ना, कारण थंय तेंचें अशें कांय ना. थंय मेन घर म्हणजे घर आसा पूण तें बंद आसा. सो तेजो बाबा बी हांगा जॉबाक आशिल्लो गोंयान, सो ती हांगाच आयली. आनी म्हाज्या मिस्टराचो बी बर्थ हांगाच जाला, बॉर्न इन गोवाच, सगळें गोवाच जाला. सो ती तें थंय बंदूच आसा, आमी थंय वचत ना. आनी रिलेटिव्स बी आसा, तेंगेर कितें आसल्यार बी आमी वता. आनी चतुर्थी बी ना, चतुर्थी हांगा आयलो न्ही तो जॉबाक, सो आमी चतुर्थी बी कांय करूं ना. फुडें पळोवया देवाच्या दयेन. चतुर्थी मन आसा करपाचें, गणपतीक पुजपा जाय, कारण अद्विकाक बी कळपाक जाय न्ही देवा धर्माचें कशें कितें आसता तें. सो पळोवया देवाच्या दयेन. म्हणना हांव पुजतलें म्हणून, पुजतलें अशें म्हणपाक जायना म्हणटा न्ही. सो मनान आसा देवाचेर, लास्ट देव कशें करून घेता तशें न्ही. पळोवया. सो चला, पळयलें न्ही तुमी कशें पुजता तें आमी. सो चला, आतां हांव वता. आवाज येता, उठला असो दिसता अद्वीक. सो बेगीन उठला जाल्यार बरें जालें. आनी आतां सगळें रेडी करता, तयारी करता, आमकां भायर सरपाक जाय न्ही. सो ताका लागून. आनी हांव तुमकां मागीर मेळटा. बाय. आतां आमी वचपाक भायर सरले मावशेगेर. सो चला तर या.
गणपती बाप्पाक मेळपाक. चला मावशीकेर आत्तां आमी पावली. हे पळया सगळीं जाणां रांदपाच्या गडबडीन आसा. पळया हे राणी हैदराबाद आसता. तुमकां लास्ट व्हिडिओन सांगिल्लें हांवें IT इंजिनियर. सद्या लीव घेतल्या तेणें 8-10 दीस सो आयला ते हांगा. आनी ते कल्पा आनी मावशी आसा आनी सोनी आसा. सो सगळीं पळय जेवणाची तयारी करता. आनी हो आसा पळय मावशीचो गणपती. पळोवंक शकता तुमी काय बरो आसा. पळया बरो आसा. पळया डेकोरेशन बी खूबच बरें केलां. पळोवंक शकता तुमी. सिंपल पूण खूबच बरें आसा. पळया आनी वयर बांदल्या ती माटोळी. सगळे माटोळी म्हटल्यार तुमकां खबरूच आसा न्ही. सो ही पळया पळोवंक शकता माटोळी. आनी आतां नैवेद्याची तयारी करता. सो ही पळया पानां बिनां वाडलेलीं आसा. पळोवंक शकता तुमी कितें कितें आसा जेवणाक आयज. पळयात आनी आतां मावसो आमचो नैवेद्य दाखोवन घेतलो. मावसो रेडी जाता नैवेद्य दाखोवपाक. आनी हो पळया आयिल्लो आसा नैवेद्य दाखोवपाक. आनी आमी आतां नैवेद्य बी दाखोवन जाल्लो आसा. आनी आमी आतां आरती करून घेता. पळया आतां रामाचा वटवाई सदना नगसी पावावे निर्माणी रक्षावे जय देव जय मंगलमूर्ती दर्शन मात्रे मान कामना पूर्ती. जय देव काळा ब्रह्मांडी माळा विषय कंठ काळा त्रिनेत्री जाळा लावण्य सुंदर मस्तकी काळा त्रिदुनियाधर निर्मभावे दुर्दुळा. जय देव जय मंगल आरती ओवाळू तुझ बरोबर गौरा. जय देव. आतां आरती बी जाल्ली आसा आनी पुरुशांची पंगत जेवण जाल्ली आसा. आनी आमी आतां सगळीं जाणां जेवपाक बसल्या. सो पळोवंक शकता तुमी आमी आतां जेवण घेता. पळयात आनी आमचें आतां जेवण बी जाल्लें आसा. आनी आमचे पळय राणी बाय रांगोळी काडटा. सकाळीं ताका टायम मेळुना रांगोळी काडपाक. सो ते आतां रांगोळी काडपाक बसला. आनी हो पळय आमचो कुंज बाबा आपली कितें तरी रांगोळी काडटा. हो 4थाक आसा. बाबडो कितें तरी काडटा. हो पळया कुंज बरी कळटा ताका. आनी पळया कल्पा आपले हौसो म्हणटा ताका ते वायन दिता तेजे. फस्ट चतुर्थीनी ते गेली. सो ते दिवपाक लागला ते आमकां सोनीक आनी म्हाका हौसो म्हणटा. आमी चतुर्थीक वजे बी म्हणटा पळय ते वजे धाडून दिता. आनी मागीर ते सगळ्या घरांनी वचून दिवचे पडटा. हौसो म्हणटा ताका. ते आमी वाड्यार जितले कोण लोक रावता तेंगेर वचून दिवचे पडटा. अशें दिवप. नवीन व्हंकल आसा तेणेंच दिवप ते. फस्ट चतुर्थी जाता तेंच्यांनी. पळया दिता सद्या ते आमकां. आनी आमचे दिवन जाल्ले आसा. आनी ते आतां हे पळया विश्वेश आनी म्हणजे म्हाज्या मावशिलो चलो आनी ते कल्पा आतां वाड्यार वता दिवपाक. कोण कोण आसा तांकां दिवपाक जाय न्ही वाड्यार लोक. सो तांकां दिवपाक वता. हे पळया राणी बी तांच्या बरोबर वता. तोंड लिपयता आपलो व्हिडिओ काडटा म्हणून. हाय आयचो डे 1 चतुर्थीचो हांगाच एंड करता. आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी नवीन कोण असल्यार सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. सो फाल्यां मेळया एक नवीन गणपतीचो डे 2 व्हिडिओ घेवन. सो टील देन बाय बाय टाटा गुड नायट.